मोगाच्या बाबा भयणीनो, सांत जुझे वाज आत्मीक केंद्राच्या नांवान सगळ्यांक तुमकां नमन. ह्या गेल्ल्या कांय दिसांनी आमी गवळीक चिटीचेर नियाळ करीत आयल्यो. आयचोय नियाळ गवळीक चिटीच्या एका मुद्द्याचेर जातलो. आमच्या ह्या नियाळाचो विशय कुटुंबाचें वर्तेपण वळखून घेवन तें सांबाळुया. जेजू अणभव घेतलेलो शीस एका कुटुंबाचें मोल आनी ग्रेसकाय ओळखून घेता आनी कुटुंबाचें वर्तेपण ओळखून तें सांबाळूंक वावुरता आनी तें दुसऱ्यांक परगट करता. जेजू खूद देव जावन मनीस कुटुंबाचो एक वांगडी जालो. आंकवार मारिया आनी जुझे हांच्या कुटुंबांत तो जल्मलो आनी कुटुंब कितलें पवित्र तें ताणें आमकां दाखोड केलें. नाजाराच्या पवित्र कुटुंबा भाशेन दर आमचो एक कुटुंब पवित्र जावचो आमचो आवडो आनी देवाच्या मोगाची येवजण. दर एक कुटुंब देवाच्या मोगाची येवजण फुडें व्हरता. तर भाव भयणीनो, आमी तर देवाच्या मोगाचे सहकारी, कुटुंबाचे वांगडी कशे हेच पयले सुवातेर आमकां सगळ्यांक एक व्हरतें फुकट देवाचें देणें की कुटुंबाचे वांगडी जावंक, देवाचे सहभागिली जावंक देवान आमकां वेंचून काडल्यात. कुटुंबाची सुरवात लग्न दिसान सुरू जाता. जायतो लोक पवित्र सभा नव्या काजाऱ्यांक अकोल न्हवरे पासत ती मागतात आनी पवित्र सभे उजीर आनी जेजूक साक्षी दवरून जें देवान जोडलां तें मनशान मोडूं न्हय अशें आमकां यादनीक उगडास करता. कितले त्याग करचे पडटात एके बायलेक, एके अस्तुरेक एक नव्या कुटुंबाची सुरवात करतना. कितले त्याग करचे पडटात एका दादल्याक आपले आवय बापाय भाशेन आतां तो एक नवो कुटुंब घडोवंक वेता. ह्या घोव बायलांच्या मोगान आमी तांचो जायतो त्याग पळयता. जसो जेजू आमचो न्हवरो पवित्र सभेचो मोग करता आनी जशें पवित्र सभा आपल्या न्हवऱ्याक जेजू खालती रावता, हे भाशेन एक नव्या कुटुंबाची बुन्याद सुरू जाता. आनी अशें जेन्ना घोव बायल जेजू सभें, जेजूचो एकामेका सभें जेजूचो उपकार पळयतात आनी एकामेकाक मानान, रेस्पेतान आनी मोगान लेखतात, तेन्ना हें काजारी जिवीत एका बऱ्या कुटुंबांत, पवित्र कुटुंबाचो आकार घेता. आमी पळयता जायते त्याग घोव बायल एकामेका पासत करतात. एकामेकाक ती विस्वाशी रावतात, एकामेकाच्या मोगान ती वाडटात आनी जायतें आपलें जिवीत, आख्खें आपलें जिवीत एकामेकाच्या मोगा खातीर त्याग करतात. आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबांत नदर मारल्यार असले त्यागीक मोगाचे देखीक आमकां खूब मेळटात. हांव एका कुटुंबाक वळखतां. घोव इस्कॉलांत काम करता आनीक तो घरा पावता पावता दनपारची अडेज जातात. ताची बायल आपूण एकली जेविना, ती आपलो घोव घरा येवपासून ती रावता, कित्याक त्याच टायमार तिचीं भुरगीं भायर येतात. पूण घोवान तिका जायते फावटी सांगलें, पळय तूं टायमार जेव, आमकां रावं नाका तूं, आमी पावता पावता उशीर जाता. पूण बायल घोवाचो इतलो मोग करता की घोव नासतना तिका जेवण रुचना आनी घोव आयल्या उपरांत बाराबोर ती जेवण जेवतात. आनी हो घोव जेन्ना बायल बाजाराक वेता आनी केन्ना तिका उशीर जाल्यार तो जेविना, तो
बायलेक रावता. काय बरो हो तांचो मोग. हे भाशेन एकामेका पासत रावप, आपणाक कितें मातशें जिविताक त्रास पडल्यार पडों अशें म्हणून मोग दाखोवपाक जी संदी मेळटा ती चुकय नासतना ताचो फायदो, ते संदेचो फायदो काडप मोगा खातीर ही आमकां सगळ्यांक आमच्या कुटुंबाक एक देख जाता. आमची आसात आवय बापूय आपल्या भुरग्यां पासत कितलें ती त्याग करतात. सुरूतावन आमी पळयता एक आवय भुरग्याक कुसव्यान रचून हाडटा तेन्ना सावन सुरू करून कितले आपले भुरग्या पासत त्रास कोश्ट काडटा. एक बापूय आपल्या भुरग्याची बरे भाशेन वाड जावंक, ताचो परामोस जावंक कितले सॅक्रिफायस करता. हो आवय बापायचो आपल्या भुरग्यां सगळें मोग. आमी इस्कॉलांत पासून पळयता जेन्ना भुरग्यांची परिक्षा लागीं पावतात तेन्ना भुरग्यां परस चड टेन्शन आवयक जाता. दिसता की आवयचीच परिक्षा आसा कशी म्हूण. भुरगो कसो शिकता, कितें शिकता, भुरग्याक शिकपाक आनी बरे भाशेन शिकपाक कसल्यो कसल्यो सवलती जाय हें सगळें आवय बापायचो हुस्को आपल्या भुरग्यांक सवय. आनी कित्याक ती आवय बापायचो भुरग्यांचो आवय बापूय मोग करता. केन्ना केन्ना घरांत जेन्ना वयर सकयल जाता, केन्ना केन्ना समजिकाय उणें पडटा तेन्ना बी कुटुंबाचे वांगडी बक्षितात एकामेकाक. कित्याक एकाच घरांत रावन तांणी जिवंक जाय जिवीत, तांणी फुडें व्हरूंक जाय ही देवाची मोगाची येवजण. आनी ह्या पासत राग आयल्यार पासून समजून ते एकामेकाक बक्षितात. भुरग्यांकूय जायते फावटी आवय बापायचें दूख लागता, पूण तीं बी अशीं आपली मामी डॅडी म्हणून समजून तांकां बक्षितात. एका कुटुंबांत हांव विजिटाक गेल्लो पळय तेन्ना घराच्या बापायची जल्माचो दीस आसलो, बर्थडे आसलो, आनी पूत डॅडी कडेन उलय नासलो. तेन्ना म्हाका गमलें. हांवें पुताक विचारलें, डॅडीक विश केल्या? पूत म्हणूंक लागलो, करूंक ना फादर. कित्याक करूंक ना? कित्याक पूत 12वेचो भुरगो पास जालो म्हूण तो डॅडी कडेन मोटरसायकल मागतालो, पूण डॅडी कडेन पयशे नासले तितले ह्या पुताक मोटरसायकल दिवंक. आनी देखून ताणें भुरग्याक ना म्हणून सांगलें. दुसऱ्या कडेन मोटरसायकली आसात आनी आपलो डॅडी आपणाक दिना, देखून आपलो डॅडी मोग करिना अशें तें भुरग्याक दिसलें. आनी देखून ताणें डॅडी कडेन उलोवपाचेंच बंद केल्लें. आनी आतां जेन्ना डॅडीचो बर्थडे आयिल्लो तेन्ना ताणें ताका विश करूंक नासली. आनी हो वेळ सांजेचो, दीस काबार जायत येतालो. आनी तेन्ना ताका सांगलें डॅडीचें म्हत्व कितें हाचो उगडास केलो. डॅडी आसा म्हूण कितलें सगोड ताका मेळना आयज पासून. तो 12वेक पाव पासून कितलें ताच्या डॅडीन त्याग केला, सॅक्रिफायस केला तें ताका सांगले उपरांत ताचें काळीज गळ्ळें. आनी ताणें डॅडीक विश केली आनी दोगांयनी वेंग मारली आनी बरेंच ते रडले. मोगाच्या बाबा भयणीनो, कुटुंबांत मोगाच्यो करण्यो अश्यो आमकां एकामेका सवें जायत्यो दिश्टी पडटात. त्यागीक मोग एकामेका सवें आमकां जाय तो दिश्टी पडटा. आनी असलोच गूण, हो त्यागीक मोगाचो गूण, हें त्यागीक मोगाचें वर्तेपण आमच्या कुटुंबांत आमी सांबाळूंक दवरूंक गरज आसा. दुसरे सुवातेर कुटुंबाचे वांगडी एकामेकाचो धीर जातात, एकामेकाक भरवंसो दितात, भोव करून अवघड परिस्थितींनी. अवघड परिस्थितींत कुटुंबाच्या वांगड्यांचो एकवट आमकां दिश्टी पडटा. कोवीड जाल्ल्यान जायत्या कुटुंबांत येणावळ येवपाची बंद जाल्या, इनकम ना. जायत्या आमच्या दादल्यांचे जे परदेसांत वावर करताले तांकां आतां नोकरी ना. आनी ह्या पासत घरा कितें करतले अशें येणावळ थोडी जाल्ल्यान घराचो देसपेस कसो काडटलो हें तांचें चिंतप जाता. आनी देखून जायत्या बायलांनी कितें केलें, जीं बेकार आसतालीं, बेकार म्हणजे घोवा भाशेन घडये तीं काम करिनासलीं पूण घरचें काम करतालीं, आतां तीं घोवा वांगडा
बराबर एकठांय रावन काम करतात. तांचे बरोबर तांचीं भुरगीं एकवटान काम करतात आनी कुटूंब बराबर चलयतात. हांगासर आमी पळयता एकामेकाचो एकवट, एकामेकाचो सांगात जो तांकां बरवासो दिता आडकोळ्यांक फुडो करूंक. जेन्ना कोवीड घरच्या वांगड्यांक जाल्ली तेन्ना कितल्या आमच्या भाव भयणांनी आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्यांची सेवा केली. तांकां अशीच मरूंक सोडूंक दिवंक नात, पूण आपल्या जिवाची भिरांत धरिनासतना ह्या महामारी टायमार ह्या कुटुंबाच्या वांगड्यांचो एकवट, एकामेकाक दिल्लो धीर आनी बरवासो की बरी जातली म्हूण तें आमी पळयलां. हो बरवासाचो शेगूण आमच्या कुटुंबाचें वर्तेपण आनी तो आमी सांबाळपाची गरज आसा. एन सेन्स ऑफ बिलॉंगिंगनेस, हो म्हजो डॅडी, ही म्हजी मामी, हो म्हजो पूत, ही म्हजी धूव, हें आमकां सगळ्यांक आसची गरज आसा आनी हें जायत्या कुटुंबांनी आमकां दिश्टी पडटा आनी हें आमी सांबाळपाचें आसा. तिसरे सुवातेर आमचें कुटूंब भावार्थाचें कुटूंब. आमच्या कुटुंबांत भावार्थाचें देणें आमकां आमच्या आवय बापाय कडसून मेळटा आनी ह्याच भावार्थान आमी चडांत चड वाडटा. होच भावार्थाची आकारणी आमच्या कुटुंबांत जाता. बायगून जुजे वाज ताच्या कुटुंबांत तो ल्हानूच आसतना अशें ताचे मामी डॅडीन मागण्याचो मोग ताच्या काळजांत घातलेलो. देखून बायगून जुजे वाज केन्नाच तेर्स चुकयनासलेलो. इस्कॉलाक येता वेतना तो तेर्स करी, सगळीं न्हिदल्या उपरांत आपूण मागणें करी आनी स्पिरिच्युअल रिडींग, ओत्मीक वाचप तो बरे भशेन घोस्तान वाचतालो आनी देखून ताच्यो आंटी आहा ताका बरी शाबासकी दिताली, बरें वाचता म्हूण एनकरेज करताली आनी नेट दिवन ताका बरें हो बरो गूण आसा वाचपाचो ताका वाखाणटाली. अशें आमच्या कुटुंबांत घडटा की आमच्या कुटुंबांत आमी एकठांय जाता, आमचें मागणें करूंक, तेर्स करूंक. कुटूंब कसो आमी मिसाचे भेटेंत वांटो घेता, एकामेकाक उगडास करता, कुमसार जावंक, एकामेकाक आमचो धर्म पाळूंक आमी आदार दिता. हे भाशेन आमचें कुटूंब चलतात. म्हणटच हें भावार्थाचें दायज आमच्या कुटुंबांत आमी सांबाळलां हें आमचें वर्तेपण आनी हें भावार्थाचें दायज फुडेंय आमी सांबाळपाची गरज आसा. कित्याक दर एका कुटुंबाक देव अणभव मेवला आनी हो देव अणभव मेळ्ळा तो दुसऱ्यांक वांटची गरज आसा. उपरांत आमी पळयता दर एका कुटुंबांत एकामेका सवें कितलो हुस्को. कितले आमचे भाव भयणाचे हांव म्हणटालो नोकरी ना जाल्या आनीक हे नोकरे समयान म्हज्या घोवाक काम खंय मेवता जाल्यार बायल सोदता. बायलेक आनी भुरग्यांक पोसपाचो हुस्को एका घोवाचो. भुरगीं बी आपल्या मामी डॅडीचें चिंततात, सगळीं हात बोट घालून काम करतात, एकामेकाच्या भुजार आसलेलो पेज उणो करतात. हो तांचो हुस्को एकामेका सगळें आमी पळयता. जेन्ना एक भुरगें वायट जिविताक पावला, जेन्ना घोव वो बायल वायट दिशेन वेता तेन्ना कुटुंबाच्या वांगड्याचो हुस्को आमकां अदीक दिश्टी पडटा. आनी देखून भुरगीं चुकतात तेन्ना मामी डॅडी तांचे पासत मागतात आनी तांकां मार्गदर्शन दितात. त्याच बरोबर दुसऱ्यांचोय आदार घेतात. जेन्ना देखीक आमचीं भुरगीं बेबदिकायेक, ड्रग्सांक, मागीर जुगार खेळपांत वा असल्या वायट मस्त्या जिवितांत ते आपलें बरें जिवीत काबार करतात तेन्ना कितले माय पाय ह्या भुरग्यां पासत आपलीं दोंपरां जेजू मुखार झरोयतात तें आमी जाणोत. कित्याक ह्या आवय बापायक ह्या भुरग्यांचो मोग आसा. तशेंच जेन्ना भुरग्यांक आवय बापायचो मोग आसा तीं तांच्या पिडे समोयी तांचे जाणटे पिरायेर तांचे बोड जातात आनी ती एकसुरी नाच तांच्या प्रॉब्लेमांत, पूण आमी भुरगीं ताचे बरोबर आसात हें दाखयतात जायतीं जाणां भुरगीं. हो कुटुंबीक जिविताचो हुस्को एकामेका सवें. असलो शेगूण आमी सांबाळपाची गरज आसा. 5वे सुवातेर आमच्या वडिलांक मान रेस्पेद दिवप आनी तांचें आयकप
हें बी आमच्या कुटुंबांनी जाता. आमच्या वडिलांच्या उतराक खाल आमी रावतात, कित्याक ती देव जाणवायेन भरलेली मनशां, तांकां अणभव आसा आनी आपल्या अणभवांतल्यान जायती गिरेस्तकाय ती आमकां वाडटात. भावार्थ दिवचे दिवन जिविताची मनीस जिविताची रीत रोवीश ते आमकां शिकयतात. आनी जेन्ना आमचीं पावलां धगमळटात, वायट दिशेन पावतात, तेन्ना आमचीं वडिलां आमच्या घरांत आमकां आदार करतात. म्हणटच तांचे आसणें आमच्या घरांत आसप म्हळ्यार आमकां एक दान, तें आमकां फायद्याचें जाता. देखून आमी घरांत भायर सरतना वो कसलें मुखी काम करूंक वेतना आमच्या वडिलांचें आमी बेसांव घेता. तीर्थ केलें, मागणें केल्या उपरांत तांचें बेसांव, कामाक भायर सरतना तांचें बेसांव, कित्याक वडिलांचें बेसांव आमच्या सर्वेस्परा देवाचें बेसांव हो आमचो भावार्थ. आनी हे भाशेन तांकां तांच्या जिविताचो आमचेर कितलो प्रभाव आसा हें आमी दाखोळ करता. ती आमचे सवें जेन्ना मोगान वागतात, हुस्क्यान वागतात, आमी तांचे सवें मोगान हुस्क्यान वागूंक आमकां हें कुटुंबीक जिवीत हुस्कायता. ती आमची वडिलां आनी आमचें बरें जाल्लें तांकां जाय, आनी ह्या पासत तांचे बरोबर आमी वेळ सारता आनी तांच्या कोश्टांत आनी दुखांत आमी तांकां सांगात करता. हो शेगूण वडिलांच्या उतर आयकोपाचो, तांकां मान रेस्पेद दिवपाचो शेगूण आमी सांबाळपाची गरज आसा. तर इश्टानो, हे सगळे शेगूण आसात आनी हाचेर जायते आसात, ते आमचें कुटुंबीक जिवीत फुलयतात आनी कुटुंबीक जिविताचें वर्तेपण दाखयतात. आनी ह्या पासत ते जिवंक, ते दुसऱ्यांक परगटूंक देवाक त्या गुणांतल्यान वाखाणूंक गरज आसा. कुटुंबाचें जिवीत पवित्र करूंक वावुरतना जायत्यो आडखळ्यांक आमी फुडो करचो पडटा. कुटुंबीक जिवितांत जायतीं वादळ मोडां आसात, जे बरे शेगूण आसात ताचेर काळोख घालूंक आमकां फोर्स करतात. हे बरे जे शेगूण आसा आमच्या कुटुंबांत, ते पिड्ड्यार करूंक आमकां नेट करतात. आमच्या कुटुंबीक जिवितांत वादळ मोड हाडटात, ह्यो थोड्यो वस्तू, थोड्यो आडखळी. आनी ह्या पासत केन्ना केन्ना आमच्या कुटुंबांत आमकां तर रावपाक बरें दिसता, संतोश भोगता, पूण केन्ना केन्ना कुटुंबांत येवपूच म्हणल्यार, रावपूच म्हणल्यार थोड्यांक दूख जाता. फॅमिली लायफ कॅन बी अ प्लेस ऑफ रेफ्यूज एंड सेक्युरिटी, बट फॉर सम इट इज अ सोर्स ऑफ पेन एंड डिसअपॉयंटमेंट. कित्याक लागून अशें घडटा जायतीं कारणां आसात. थोड्या कारणांचेर आमी लक्ष घालुया. कसल्यो त्यो आडखळ्यो जे आमचें कुटुंबीक जिवीत पिड्ड्यार करून उडयतात. पयले सुवातेर आमच्या घरांत आसपी दर एक मनीस वेगवेगळ्या मनाचो. सगळ्यांक एकूच भाशेन चिंतपाची तांक ना. वेगळे वेगळे वस्तू पळोवपाचे वेगळे वेगळे भाशेन आमचे वर्ल्ड व्यू आसात, पर्स्पेक्टिव्स आसात. आनी ह्या खातीर केन्ना केन्ना डिसएग्रीमेंट जाता, केन्ना केन्ना हुजत जाता. हांव कितें म्हणटा तें दुसरो कुटुंबाचो वांगडी घडये समजना वा समजूंक सोदिना. आनी ह्या पासत केन्ना केन्ना उतार चडाव आमच्या कुटुंबान आमकां दिसून येतात. थोडे फावटी मागण्याक लागून, तेर्साक लागून घरांत हुजत. थोडे फावटी परफेक्शनाक लागून सगळ्यो वस्तू तेच भाशेन जावंक जायो, म्हाका जाय ते भाशेन जावंक जायो. ती वस्त अमक्या जाग्यार आसूंक जाय, दुसऱ्या जाग्यार पावल्यार म्हाका तिडूक येवं येता, पूण दुसऱ्या म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्याक घडये ते भाशेन तितलें ना. आनी ह्या पासत वस्तू सारके करपाचे बोवाळींत जायते फावटी आमचे संबंद आमी तुटोवंक पावता. थोड्यांक जाय घरांत सारकी शिस्त, डिसिप्लीन. थोडे घडये सारके लॅक्स, तांकां डिसिप्लिनूच नाका. आनी हाका लागून देर इज नो कॉमन एग्रीमेंट समटायम्स. भुरग्यांक कशी रयत रोवेशीन वाडोवची, माय म्हणटा एके भाशेन, पाय म्हणटा दुसरे भाशेन. आनी ह्या पासत घरांत एक सारकेपण ना जावन जायते फावटी हुजत जाता. जेन्ना मनीस टेन्शनांत पडटा तेन्ना बी मनशाची वागणूक दुसरी. दादले चड उलयनात जेन्ना तांकां स्ट्रेस जाता, तांकां ओगे रावपाक जाय. बायलेक जेन्ना स्ट्रेस जाता तेन्ना बायल उलोवंक सोदता. दादल्यान हें समजूंक जाय बायलेचें की बायलेक उलोवंक जाय, तिका सांगूंक जाय. सो दादल्यांनी तें आयकुचें आसा. आनी बायलांनी समजुचें
की दादले तर टेन्शनांत आसात, कितें आसात, तांकां सायलंट रावंक ते सायलंट रावंक सोदतात, ओगे रावंक सोदतात, तांकां वेळ दिवचो. हे भाशेन तर एकामेकाक समजत घोव बायलां, आवय बापूय भुरग्यांक आनी भुरगीं आवय बापायक जायत्यो ज्यो कुटुंबीक जिवितांत आडखळी आसात, बेश्टी गरजे भायर उजवत आसात, त्यो निटायेर पडटल्यो आनी कुटुंबीक जिवीत एकवटाचें उरतलें. दुसरे सुवातेर आमी पळयता भाव भयणां मदें झगडीं जातात. अदीक करून आमच्या गोंयांत प्रॉपर्टीक लागून, जमीन जायदादीक लागून कितले आमी बेमानाचीं उतरां एकामेकाक उलयतात, गाळयो सावतात, रेस्पेत उडयतात, घराचे वांटे कोत्तात आनी वांटे करून पासून नाटकायेन बरोवन एक एक पावटी जायत्यो वांकड्यो वस्तू करूंक पावतात. एक देखीक एका दोगा भावां मदें जमनीक लागून झगडीं जालीं, बरीच झगडीं, आनीक ही झगडीं इतली जाली ते सेपरेट जाले. सेपरेट जावन पासून दुसऱ्या घरांनी रावन पासून तांचें संधान जावंक नासलें. एका घरांतल्यान दुसऱ्या घरांत घरच्या मनशाक बोबाड करून इन्सल्ट करतालीं. अशें घडलें की एक दीस धाकट्या भावाच्या घरांत भुरगो जल्मलो आनी हो भुरगो जल्मलो, ताका बावतिजम आसलो त्या दिसाक. जें भुरग्याक नांव घातलें धाकट्या भावान, व्हडल्या भावान कितें केलें, ताणें आपल्या घरांत एक सुण्याचो पेटो हाडलो आनी जे धाकल्या भावाच्या भुरग्याक नांव घातलें तेंच आपल्या ताणें सुण्याच्या पेट्याक घातलें. सो हे भाशेन जमनीक लागून झगडीं जाल्ली ती सुरू करून ती झगडी मागीर वाडटात. भाव भावाक वळखोंक चुकता, रगत रोगताक वळखना आनी अशें फामिलीचे वांटे जावंक पावतात. तिसरे सुवातेर जायते पावटी आमी पळयता घोव बायलां मदें, आवय बापाय मदें झगडीं, तूं मेमे आयलेल्या दिसाक झगडीं, भुरग्यां ओजीर झगडीं, आदलें सगळें वयर काडटात, हिस्ट्री, इतिहास, आदल्यो चुकी ज्यो बक्षिल्ल्यो एका टायमार एकामेकाक उलोवन भासाभास करून संधान केल्ल्यो त्यो वस्तू पासून झगडीं जावन परतून वयर सरतात आनी कुटुंबाचो जो एकवट आसा ताचेर विसर पडटा, ताचो दुस्पट जाता. भुरग्यां मदें दुस्पट जाता, आवय बापूय घोव बायलां मदें दुस्पट जाता. आनी ह्या पासत असले ज्यो ताळण्यो आमकां येतात, वायट देंवचार आमच्या मनांत घालता, झगडपाची ताळणी, आपुणूच सारको म्हणपाची ताळणी, दुसरो रॉंग म्हणपाची ताळणी, ते ताळणेचे आमकां वाटावचें आसा. कितले डिवोर्स आनी सेपरेशन जाल्लीं आसात, समजी कांय नासतना, बोगसणें नासतना. कितले आमचे घोव आनी बायलो आपल्या संबंद विसरल्यात, आपलें विस्वाशीपण विसरल्यात आनी आपल्या घोवाक आनी बायलेक अविस्वाशीपणान ते वागून तांच्या काजारी जिविताची तांणी वाट लायली आसा. घोवाक सोडून आनी कोणाच्या घोवाचे खांकीत खेळप, बायलेक सोडून आनी कोणाचे बायले वांगडा फोलगां मारप, हें थोड्या कुटुंबांनी अशें जालां. आनी ह्या पासत काजारी जिवीत जें देवान एकठांय केलां ताचो दुस्पट जाला. आनी अशें जाता तेन्ना भुरग्यांचे हाल जाल्यात, भुरग्यांक वायट देख जाल्या. कितले आमचीं घरां, आमचे कुटुंब हे भाशेन तुटून पडल्यात. आनी देखून आमी कुटुंबाच्या जिविताचें म्हत्व ओळखूंक परतून आमकां कोणें एकठांय केल्यात, देवान आमकां एकठांय केल्यात. देवान आमकां एकामेकाक गिफ्ट कसो दिला, म्हजो घोव, म्हजो बायल, म्हजीं भुरगीं, हें परतून आमच्या मनांत हाडपाची गरज आसा. कितलीं घोव बायलां सेपरेट जातात, फॅमिली सेपरेट जातात, आमच्या झगड्यांक लागून, गैरसमजाक लागून, आमच्या रागाक लागून, आमकां सोंसणीकाय ना देखून. हें आमी सगळें आमच्या कुटुंबाचेर आड येता तें आमी वाटावचें आसा. जायते आमच्या मायग्रेशनाक लागून, काम करच्याक लागून आमच्यो कितले कुटुंब परदेसांत वावर करतात. संबंद वीक जाल्लो आसा जायत्यांचो, घरा येवपाक दिसना थोड्यांक. आनी घरां जीं गोंयांत आसात, मांयो आसात, बायलो आसात, चडांत चड भुरगीं आसात, तीं आशेतात केन्ना आमी एक जातले, एक कुटुंब कसो केन्ना मेळटलो. म्हणटच जीं परदेसांत आसात आनी जीं गोंयांत आसात, कुटुंबाचे आमी वांगडी अशें विसरचें न्हय.
आयज सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मा वरवीं जायते आमी करूंक जाता. व्हिडिओ कॉलिंग आसा, वॉट्सॅप आसा, चॅट करूंक जाता, फोन करूंक जाता, आमी एकामेकाक पळोवंक जाता ऑन द स्क्रीन. हे भाशेन आमी कुटुंबा कडेन हें कनेक्शन, हें सेन्स ऑफ बिलॉंगिंगनस दवरपाचें आसा. जितले आमी पयस वेता, गांवचे पयस वेता, काळीजूय पयस आमी व्हरचें न्हय. पयस आसल्यार लेगीत काळजान आमी लागीं आसची. आनी 5वे सुवातेर आमी पळयता जायते आमकां प्रश्न आसात आमच्या कुटुंबांत. त्यो आमच्यो आडकोळी. त्या आडकोळ्यांक लागून घोडी घरांत कुटुंबीक जिवितांत घोडी फूट पडों येता. कितले आमचे हेल्थाचे प्रॉब्लेम, भलायकेचे प्रॉब्लेम. भलायकेक लागून कोण जाणटे पिरायेर पावता बाजेर लागता तेन्ना घोडे बायल घोवाची सेवा करूंक सोदिना, घोव बायलेची सेवा करूंक घोडी सोदिना. भुरग्यांक घोडे आवय बापूय जाणटे पिरायेर अती पिडेंत आसा म्हूण जोड लागतात आनी देखून सर्वंट दवरतात तांची सेवा करपाक. आपूण करची ना म्हणटा असली ताळणी येता. कितले आमचे कुटुंब पिड्ड्यार जातात आमच्या एडिक्शनाक लागून. गोंयांत जाल्यार सोऱ्याक लागून जायत्यो फॅमिली पिड्ड्यार जाल्यात. भुरग्यांक फावो ते परी जेवण मेळना कित्याक बापूय सोरो पियेता, सोऱ्यान लबदला. हो घरचो पूत ड्रग्सांत आसा, पयशे चोत्ता ते ड्रग्स घेवपा खातीर. कितले लोक जुगार खेळटात आनी आपल्या कुटुंबीक जिविताची वाट लायतात. आपूण जोडटा देखून आपूण मोडटलो हें सगळें सेल्फिशनस आमी सोडून दिवपाचें आसा. हांव एक कुटुंबाचो वांगडी, कुटुंबा खातीर म्हजें म्हणलेलें कांयच ना, तें सगळ्यांत दुसऱ्यां पासत हाचेर विसर पडटा. सो हें चेंज जायना. फ्रॉम वी हॅव टू मेक अ मुवमेंट फ्रॉम इगोइजम टू अल्ट्रुइजम. हें जायना आनी देखून मनीस फकत जायते फावटी आपणाच पासत जेता आनी कुटुंबाची जिविताची वाट लावन उडयता. कितल्यांक आमकां स्ट्रेस आसा आमच्या घरांत, काम ना, नोकरी ना, पयशे नात. कितले जाणांचे घराचे प्रॉब्लेम, सारकें रावपाक घर ना, लोन काडलेले फारीक जायनात आनी एक एक फावटी घराच्या एकूच वांगड्याचेर ताचो पेज पडटा आनी ह्या पेजान मागीर तो मनीस कितें उलयता ताचेर भान उरना. संवसाराचें जें स्ट्रेस आसा, टेन्शन आसा तें घरांत येता आनी मागीर बेश्टो बेश्टो तकली गरम जाता, राग करूनशें दिसता. कोण संबंद आसात, कोण मनीस घरांत आसा, वडील आसा, हें पासून मनांत एक एक फावटी उरोना आनी देखून नाका सुवातेर, नाका जाल्ले सुवातेर वायट उतरां भायर सरतात. नाका त्या वेळार म्हणूंक नाका तें भायर सरता स्ट्रेसांत रावन, टेन्शनाक लागून. आनी ह्या पासत ह्या आडकोळ्यांतले आमी भायर सरचें आसा ओ जागृताय हाडची आसा की असल्यो आडकोळी जेन्ना येतात तेन्ना कुटुंबीक जिविताची वाट लागूंक शकता. संबंद घडोवंक कितलीं वर्सां लागतात, फ्रेंडशीप घडोवंक कितलीं वर्सां लागतात, बरे भाशेन रावपाक कितलीं वर्सां लागतात. पूण एक उतर तुजें इन्सल्टींग वर्ड, एक वायट करणी पुरो ते बरे संबंद तुटून उडोवंक, काळजाक दुसऱ्याचे घावे घालूंक, हर्ट करूंक. आनी तें कित्याक जालें मागीर स्ट्रेसाक लागून, तुज्या रागाक लागून अशें जावं येता. आनी देखून आमी सगळ्यांनी आमच्या कुटुंबांत चतूर जावपाची गरज आसा. जायते जनरेशन डिफरन्सीस आहात, जनरेशन गॅप आसा. आतां 7-7 वर्सांनी म्हळ्यार दुसरें जनरेशन अशें म्हणटा हांव. आवय बापूय एक पिळगेची कशी, भुरगीं पिळगेची आनी तांचे मदें 7 वर्सांचो तो डिफरन्स आहा, मागीर ती 2 जनरेशनाची जातात. वेगळीं आसुनूय एक रावपाक आमचे लागीं घडोवंक जाय. हाका म्हणटात फॅमिली. सगळें परफेक्ट केन्नाच आसचें ना, कित्याक आमी मनीस. सगळ्यांक इम्परफेक्शन्स आहात. सगळे श्रेश्ठ मनीस न्हू आमी, संपूर्ण न्हू, पूण आमी संपूर्णाये वाटेन चलता. आमची येवजण ती आमी संपूर्ण जावंक, भायगोंतपणान वाडोवंक. पूण सगळ्यांक आमकां अस्कोतायो आसात आनी अस्कोत आसुनूय बी आमी एकामेकाक सपोर्ट करतात, हेल्प करतात, बिकॉज वी बिलॉंग टू वन फॅमिली. स्वर्गाच्या फॅमिलीन पावपाक संवसारांत एकवटान रावपाची गरज आसा. दो देर आर डिफरन्सीस. संवसारांत जे कुटुंब आसात आमी तर थंयसर बरे भाशेन रावलीं, सर्गीच्या कुटुंबांतूय बी आमकां जागो आसतलो. कितल्या कुटुंबांनी प्रॉब्लेम आसात, एब्युजीस, भुरग्यांक एब्यूज करतात फिजिकली, हो वडिलांक एब्यूज करतात, जाणट्यांक एब्यूज करतात, कुडी वाटेन तांचेर आक्रमण करप,
वखदां सारकीं दिवप ना, मान रेस्पेद तांचो उडोवप, तांकां कोणशाव घालप, तांकां सारकें जेवण दिवप ना, तांकां घर ना सारकें जाणट्यांक भोव करून. आनी त्याच बरोबर भुरग्यांचेर कितले अत्याचार, भुरग्यांचो फायदो काडप, भुरग्यांक उंटीर शेवटप, तांकां गरजे भायर मार घालप आनी कोणाचो राग तांचेर काडप. सो अशें कोणाच्या कुटुंबांत जाता जाल्यार हे कुटुंबांत फुटी घालता तें आमी उगडास धरचो. जायते अशे आसात आमचे कुटुंब, हांव म्हणटालो बरे आसात, बायगूंत आसात, पवित्र आसात, पूण थोड्या कुटुंबाक असो किडोय लागूं येता जंय ना म्हूण देव आसा, ना म्हूण धर्म पाळप आसा, पूण सगळें संवसारी मन भितर आसा. कुटुंबीक जिविताक वाट लागल्या कित्याक थंयसर मागण्याचें जिवीत ना, देवाक टायम ना, देवाक वेळ ना. आनी जेन्ना मनशाक देवाक वेळ ना, मनशाकूय वेळ दिवंक तांचे लागीं जायना. सगळो आपआपल्या रुमांत रावतात, मोबायलाचेर आसतात, इंटरनेटाचेर आसतात घोडे जायत. आनी देखून संवसारी वस्तू जितल्यो घरांत भितर, संवसारी मन जितलें घरांत भितर, तितले आमच्या जे कुटुंबाचे गूण आसात, कुटुंबाचें वर्तेपण आसा ताचेर विसर पडटा. आनी ह्या पासत ह्या कुटुंबीक जिविताची वाट लागूंक शकता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, कुटुंब देवान घडला आनी कुटुंब आमचो पवित्र जाल्लो देवाक जाय, ही देवाच्या मोगाची येवजण आमच्या जण एकल्या आसतली. कसल्योय आमच्यो अस्कोतायो आसत, आमकां देवान कुरपा दिल्या हें कुटुंबीक जिवीत जाग्यार घालूंक, निटायर घालूंक. जें बरें आमच्या कुटुंबांत आसा, जे बरे शेगूण आमच्या कुटुंबांत आसात, जशें हांव सुरवातेक म्हणटालो, भावार्थ आसा, मोग आसा, बोरवासो आसा, एकवट आसा, बोगसणे आसा, एकामेकाचो हुस्को आसा, हे गूण जे आमच्या कुटुंबांत रचून आयल्यात, पिकतात, हे गूण आमी वाडोवचे आनी ते आमच्या कुटुंबांत सांबाळचे, ते पिड्ड्यार जावंक आमी दिवचे न्हय. आनी दुसरे वाटेन ज्यो कुटुंबीक जिविताच्यो आडखळी आसात, जे आमचे कुटुंबीक जिविताची वाट लावंक आमकां एके भाशेन नेट करतात, तसलें वायट आमी पयस दवरचें. आनी हे भाशेन सगळें आमचें कुटुंब पवित्र कुटुंब नाजाराच्या पवित्र कुटुंबा भाशेन करूंक वावुरचें.